महादेव, तुम्ही आता दोंड म्हण आहा लयराईच्या जात्रा आसता पळय तेन्ना दोंड म्हण आसता. तर कितलो तेंप जालो तुमी दोंड म्हणा? पयले हांव तुमकां सगळ्यांक नमस्कार आनी सगळ्यांक गोंयकारांक नमस्कार. आनी म्हाजी जात्रेची फाल्यां आमची जात्रा न्हू शिरगांव लयराईची आमची, ते जात्रेची पयलींच तुमकां हुनूनीत परवी आनी एक आमचे पयले एक गजर आसता. बोला पुंडली खवदे हरी विठ्ठल, पार्वती पते हर हर महादेव, सीता कांतम शरणम जय जय राम, श्री गुरुदेव दत्त, श्री देवी लयराई माता की जय, श्री देवी भगवती चिमलकनी माता की जय, श्री देवी सातेरी माता की जय, श्री देवी देव बोणगे बांबरेश्वर महाराज की जय. तो कितली वर्सां आता तुमी दोंड म्हणा? आता म्हाका जालें हांव 7th आसतना दोंड रावलोलो. बापायन म्हाका घातलेलो, आमचो बापूय आसा, फाल्यां तो रावतलो. सो तो एकूच दीस रावता, तो मातसो बरो ना म्हणून रावता, फाल्यां एकूच दीस जाता. सो म्हाका आतां जाली 25 वर्सां जाल्या आसतील सारकी. आनी ह्या फाटी म्हणून हांवें डेकोरेशन म्हणून करुया म्हटलें. म्हणजे जाली म्हाका एक 6 वर्सां जाली. सो हांव डेकोरेशन करता. ह्या वर्सा एक मातशें युनिकूच कितें करुया म्हटलें. हो प्रश्न एक पळोवंक शकता तुमी. हो कळस, ही सायबीण आमची लयराई आहा पळय न्हू, ती कळस म्हणून आहा. कळस घेवन नाचता न्हू, ते तरेचें हांवें एक डेकोरेशन करपाचें अशें मतीन जालें म्हाजें म्हणून हांवें तें करपाक केलें. आनी इको फ्रेंडली फूल पेपर वर्क आनी तेच्या भितर सगळीं लाकडां, हें होमखण सगळीं लाकडां लायता ती, तेच्या वयर तिका सायबीणीक बसयला आनी तेच्या वयर ती सायबीण कळस घेवन नाचता पळय त्या भशेन दाखयलेलें आसा. तो अशें वर्सा वर्स आतां 6 वर्सां तुवें म्हणलें कोत्ता म्हणून वर्सा वर्स डिफरंट थीम आसता तुमचे? एक ते कितें आसता आमचें मेन सायबीणीक कितें आहा, सायबीण आमची ती 7 भयणी म्हणटा आनी एक भाव. ती चोल्ला घाटासून आमचे कर्नाटकासून गोंयान येयलेली. सो तेंचे कशें येयलेलें आहा, कितें तेंची आहा ती स्टोरी, ते हांव आमच्या लोकांक आनी देवीचे कृपा करून हांव लोकांक ती दाखोवंक सोदता. बाबा आमी अशें करूंक शकता आनी देवीचें अशें दाखोवपा खातीर म्हाका तें मदीं येयलें आनी केलें हांवें अशें तें. तर जेन्ना पळय दोंड म्हणटा आमी, तो दोंड जेन्ना आसता पळय तेन्ना तुमकां म्हाका दिसता जायते त्याग करचे पडटा, सॅक्रिफायस करचे पडटा. ते तेच्या बाबतींत तुमी आमकां सांगचे? पयले सुरवातेर म्हणटा ते आमचे पयलीं म्हणटा आमकां उदक, उदक म्हणटा तें मेन. सद्दां काय गोंयान तरी उदकाचो बरो प्रश्न चल्लोच आहा. देवाच्या कृपेन आमकां एक ती बांय आहा आमच्या त्या भाटकारान दिल्या, ती बांय आमी यूज करता. आनी मेन म्हणटा ती बरो प्रश्न केलो. हे उदकाचें मेन कितें, आमकां कितेंय खातलें कितेंय करतलो जाल्यार आमकां उदका परस कांयच ना. उदक सुद्दां पिलो भायरसून सुद्दां येयलो जाल्यार आमकां उदक हें मेन सगळ्यांक, म्हाकाच न्हू सगळे दोन आहा तेंकां. आनी कितें खाल्लें नाजाल्यार कितें कोणी तेंकलो सुद्दां न्हू जाल्यार आमकां न्हांवचें पडटा. जेवचो टायमार न्हांवचो पडटा, उदीक पिचें न्हांवचो पडटा. कसलेंय काम केल्यार आमकां उदक. तर तें कित्याक लागून करचें पडटा? कारण कितें? मेन म्हणटा आमी तें आमकां ती सवळे म्हणून पायटा आमी. सवळे म्हणून आसता आमचे. सवळे पायट म्हणजे आमचें तें उदक. उदकाचेर आमचो सगळें हें आसता, म्हणजे व्रत आसता, आमचो उपास आसता 5 दिसाचे. तो आतां हो आमचो 4थो दीस आयकोताचो. म्हणजे 5 दीस तुमी फॅमिलीच्या पयस रावता? फॅमिलीचे पयस रावता. इवन आमी घरान जर रावना, घरासून भायर रावता. कितें तो कॉन्टॅक्ट आमी दुसऱ्याक कॉन्टॅक्ट जावंक शकना आमी. आनी थंयच्यान आमी पयस रावता. कित्याक ते थोडे देवळांनी रावता, थोडे माटो घालून रावता. हांव एक सेपरेट रावता, आमचो बापूय रावता. आमी अशें भायर घालून माटो घालून आमी रावता ते, आनी देवीची आमी सेवा करता. तर हांवें पयलें हांगासर तुजी जायतीं आयदनां आहा, तुजो गॅस पासून ते सेपरेट काडलेलो आहा, जशी भाजी आहा, फळां आहा, आयदनां आहा, तें कित्याक सेपरेट सगळें कित्याक? ना इवन तें बरो तें सगळें आमकां तें सगळें नेत घेवचें पडटा. इवन आमी आतां हें न्हेसता सुद्दां पळय न्हू, सगळें A to Z सगळेंच आमकां न्यूच. कितें अशें आमकां पयलींचें नाका. इवन त्या आयदनाक सोडून घ्या, आमची देवाची आयदन आसता, कसलें कितें घेतलें आमकां नेत. कितें करतलो जाल्यार आमकां नेत कसलें ओल्ड कांय यूज करूंक शकना. आनी कालचें आयज यूज करूंक जायना आमी. आयचें आयजूच फ्रेशूच जाय आमकां. भाजी सुद्दां आयचीच आमकां जाय. म्हणजे फ्रेश कितें आहा, जेवण तयार करतलो फ्रेश जेवण सुद्दां करतलो तें आनी गरम गरमूच जेवचें पडटा. तें थंड जावपाक तेका दिवंक जायना चड टायम. आतां तितकें बेगीनूच तिचें जालें काय मातशें रावन सेवन करपाचें. हय तें करपाचें. तेवूय उदक न्हांवनूच आमी करपाचें तें. तुमीच करता आनी कोण तुमकां हेल्प करिना? आनी आयज आमचें व्हडलें जेवण आसता. आयज आमचें फाल्यां आमची जात्रा न्हू, फाल्यां आमचें व्हडलें जेवण आसता. सो म्हाजी बायल एक नाजाल्यार म्हाजी आवय ती म्हाका हेल्प करता. आनी ती आतां रांदपाची पुरयो करतली, मागीर रोस करतली, उसळ करतली, भाजी करतली. आनी आमचें कितें आनी कितें करपाचें आहा म्हणटा, मिरसांगे कितें करता म्हणटा ती हांव करता म्हणटा. पळोवया तरी. हांव सद्दां तर आमची एक दाव नाजाल्यार आमची ती भाजी आनी आमचें शीत, हें तिनूच आमकां चडशें आसता. आतां ह्या हितून कितें चुकलें समज बाय मिस्टेक कितें चुकलें जाल्यार मागीर कितें जाता? ना चूक म्हणजे तशी ती मनशा कडेन चूक जाता. ती देवी आमकां हें करून घेता. म्हणजे आपूण तें ट्राय करूंक जाय. कितें जाता तितकें आपूण कडक
धरतलो आनी 5 दीस आपूण सारकें हांव सारको आमची अमास आसता आमची 1 म्हयनो आमी पाडवो जालो काय अमास आसता अमचेच्यान हांव तो सारको 1 म्हयनो पय शिवराकूच आसता इवन हांव ते कोणाच्या घरांनी वचना आनी कोणाच्या हितूनूय वचना फक्त आपल्याच घरान कितें घराचेच आपले खावपाचें आनी ते जाले काय मागीर आमचे 5 दीस आसता ते आमचे माटो आनी आमच्या देवीचे कडेन आमी करून घेता तर हे 5 दीस आहा पळय ते हे जात्रा जावच्या पयलीं 5 दीस जात्रा आनी तुमी सेपरेटूच रावता मागीर सेपरेट जात्रा म्हणजे 4 दीस आमचे ते व्रत आसता 4 दीस 5वो दीस आमचो सायबीण फाल्यां आमची ती जात्रा आसता महादेव आमी पळयता जे दोंड आतां लयराई जात्रेक वयतले पळय ते चडशे हे गड्यान माडे घालता पळय ते मोगऱ्याचे घालता आनी सायबिणीकूय जे भेटयता पळय ते मोगऱ्याचे हे आसता तर कित्याक लागून हेजें कितें खाशेलेपण कितें ते म्हणून कितें आहा सायबिणीक ते मोगरेचे कळ्ळे तेका ते चड आवड तेका ती खूब उमेद कशी ती आनी तेच्या गांवान ते खूब जाता शिरगांव म्हणटा गांव तेच्या गांवान हांवें ते खूब जाता आनी आमकां हें कळलेलें आहा कितें तर म्हाका हे म्हणजे अनुभव जाल्लो आहा कितें तिका सायबिणीक म्हणटा ते आमचे ते कळे म्हणटा ते मोगरेचे कळे ती मोगरी फाती नाल्यार आनी कितें तिका ती चड लायक आनी चड तिका अशी पसंद कशी म्हणटा ती सारकें इवन ती बायलां सुद्दां पळय मायटा पळय ती मोगरेची कळ ती कळे वता ती म्हणजे ते सायबिणीचोच कसो रूप कशें करून ती आयज फाल्यांचे दीस सगळे तूं शिरगांवां वचत न्हू फक्त मोगरेचोच वास मारतलो त्या खातीर तिका मोगरेची राणी म्हणटा तेका चडशी त्या खातीर तिका ती मोगरेचो तो हें आसा तेका ती आवड आहा तिका तेका लागून मोगऱ्याचे कळे आहा पळय ते थंयसर उजार करता उजार करता तिका आनी तिका प्रसन्न ते घालता तिका आंगण आसता फाल्यां ते मोगरेचे इम्पॉर्टंट आसता इवन ती फाल्यां सुद्दां ती फाल्यां जात्रेक सुद्दां खूब इतिहास आहा तेंचो फाल्यां तेंचो एक कळस आसता आमचो कळस सायबिणीक कळस घेवन नासता पळय तितून तो कळस एक हे घातलो आसता मोगरेचो कळ तो फाल्यां काडटले देवस्थानाचे ते आनी ते सगळ्या गांवांत शुद्धीकरण करता आनी तेच कळ्यान ते तेका आमी आतां आंगण करतात आमी सायबिणीक म्हणटा की ह्या वर्सा आमी तुका 5,000 कळे घालतले तेच आमचे आसता ते सायबिणी आमी तुका 5,000 कळे घालतले हेच्या फुडें तुका आमी 10,000 घालतले अशें ते लोक आंगण कशी करता आनी ते आमचो मेन जात्रा मेन आमची आसता ती एक तर कळे आसता सायबिणीक मोगरेचे कळे आनी होमखण हे 2 आमचे सारके मेन आसता तो कळे मोगरेचे कळे म्हणटा तो आमकां कौल दिता पळय तो प्रसाद आसता तोच आमकां खावपाक दिता आनी तो आमी खावनूच आमी तो अग्नीसून पार करता आनी कितें सपोज कितें बाय मिस्टेक लागलें सुद्दां होमखणाच्यान कसो लागलो सुद्दां तेजेत आमकां तें वखद कशें म्हणजे तुका डॉक्टर बिक्टर तो हें कांय ना ते मोगरेचे कळे लायले ना तुका वाटून लायले थंय तुका ते थंयसरूच उपचार करता ते शिरगांवांत आसता तेंचे थंयसरूच तेंचे कितें आसता मेन ते कळे ते सायबिणीक म्हणटा ते कळ्यांचे मोगरेचे कळे